गोंयांत 150 मेगावॉट शॉर्टेज, उद्देगांची शबय, वीज मंत्र्याची उद्देजकां बरोबर बसका. म्हारग आसली तरी सरकार उक्त्या मार्केटांतल्यान घेतलो वीज, मे मेरेन पावर शॉर्टेज. जीपीएससीत राजकी हस्तक्षेप उपकरना, निष्पक्ष न्याय जाय, मॅरिटाचेरूच पोस्ट भरपाक जाय. राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लेन केले जीपीएससीच्या नव्या ऑफिसाचे उक्तावण. IT मंत्री रोहन खंवटेचे तुये इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टराचे इन्स्पेक्शन. मंत्री जाल्या उपरांत रोहनाची पयलीच भेट. सगळे ओडीपी रद्द करपाचे टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेचे शिनाल. टीसीपीच्या 16B कलमा सकयल केल्ल्या आदल्या झोन रुपांतराचे टीसीपी मंडळा वरवीं रिव्ह्यू. दर्यादेगावेले डस्टबीन स्कॅम हायकोर्टान घेतले सिरियस. लोकायुक्ताक खंयच्या आधाराचेर केस बंद करूंक सांगली, केसीची फायल नोटीस लोकायुक्ताक दिल्ले काय कितें, सरकाराक प्रश्न. दिल्लीत हनुमान जयंती दिसा दंगलीचे केशीत दिल्ली पोलिसांनी 23 जाणांक उखल्ले, दुसरो शूटर फरार. सुभाष फळदेसायान घेतलो मंत्रीपदाचो चार्ज. सुभाष फळदेसाय समाज कल्याण, न्हंय येरादारी, आर्किओलॉजी खात्याचो मंत्री. गोंयांत धर्मांतरा जावंक दिवचो ना म्हूण मुख्यमंत्र्याच्या वक्तव्याचो काँग्रेसीन केलो इश्यू. सरकाराची सुरवात खंय नेगेटिव्ह, धर्मांतरा खंय चलता ती दाखोवची, काँग्रेसीची चॅलेंज. गोंयांत धर्मांतरा मोठ्या प्रमाणात जायना, धर्मांतराआड खर भुमिकेचे मुख्यमंत्र्याचे उलोवप सारके न्ही. वास्को मिरवणुकीचेर फातरावपाचें प्रकरण घेवन पीएफआय कलेक्टरा कडेन. देशभरात कोविडाचो नेट वाडटा, केशी हजारावेल्यान 2,500 तेंकल्यो. सप्तकात अकस्मात 35% वाड. वाशीनीकरण 186 कोटी 50 लाखार, गोंयांत 27,04,000 पार. पेत्रोल सीएनजीच्या दरवाडीचो निशेध करूंक दिल्लीत टॅक्सी आनी कॅबवाले रस्त्यार. काल सावन सुरू जाल्लो टॅक्सी कॅबाचो संप आज दुसऱ्या दिसा. ब्रिक्स परिशद येता त्या जूनात. विदेश मंत्रालयाची सूत्रां सांगता, चीनाचे येजमानकीत जावपा आशिल्ले ब्रिक्स परिशदेत भारत वांटेकार जावपाची शक्यताय. भारताचो नवो लश्कर मुखेली म्हूण लेफ्टनंट जनरल मनोज पांडे घेतलो पदभार. जनरल नरावणे 30 एप्रिलाक जाता रिटायर. सेना मुखेली जावपी पांडे पयलोच मिलिटरी इंजिनियर. कोविडात 2 वर्सां वापरून घेतली, कोंत्राद सोंपलो तशी काडून उडयली. 61 ANM नर्सी पावल्यो आरोग्य खात्यात. सरकाराची 3 पानां, संचालक म्हणटात तांच्या हातात काय ना. ओडीपी 16Bची कोफुजावां निस्तारूंक खर निर्णय घेवचे पडटले, मात 16 स्क्रॅप जावचे ना. वागा कडेन कोत्रपण ना, लोकांचे हित पयले, विश्वजीत राणे हेड ऑन. प्रेमेंद्रान हॉर्टिकल्चर महामंडळाचो अध्यक्ष म्हूण घेतलो ताबो. गोंयांत शेतकारांक भाजी लावंक प्रोत्साहन, भायली केमिकलाची बंद, हॉर्टिकल्चराचे गाडे सबलीज केल्ल्यांचेर एक्शन. युक्रेनांतल्यान आयिल्ल्या वैजकी विद्यार्थ्यांचे दिल्लीत धरणे आंदोलन. युक्रेनात अर्दे उरिल्ले शिक्षण पुराय करूंक मागतात मेडिकल कॉलेजीत ॲडमिशन. जीएसटी काउन्सिल 5% जीएसटी स्लॅब रद्द करून 3 आणि 8% 2 स्लॅब करपाची शक्यताय. जीएसटी काउन्सिलाचे येता ते बसकेचेर चड करून अजेंडा. रशियाच्या युक्रेनाच्या संकटात कोविड परत काडटा तकलीवर. शेअर मार्केट 1150 कोसळ्ळे, सेन्सेक्स 1000 डावन, 57,200 बंद, निफ्टी देंवन 17,200. चीन कोविडान परत हैराण. लॉकडावन केल्ल्या शांघायत कोविडाचो धुमाकूळ. भयान चीनांतल्या आनिकूय शारांनी खर कोविड निर्बंध आनी लॉकडावन.